नमस्कार. पयले सुवातेर ह्या गजालीचेर उलोवपाक सुरवात करच्या पयलीं हांव गोंय सरकाराचें आनी संपूर्ण गोंयच्या एडमिनिस्ट्रेशनाचें अभिनंदन करता, तांकां परबी दिता. ही आयचो जी जमात आसा हांगा जमल्या ती जमात आमच्या सगळ्या 40 आमदारांच्या अगेन्स्ट आसा आनी आमची सगळो गुट हे भायर काडटले हे तांणी आज सिद्ध करून दाखयले. आनी ताका लागून ही मिटींग 2 कडल्यान कॅन्सल केली. लोहिया मैदानाचेरी कॅन्सल केली, आदर्श स्कुलांकूय कॅन्सल केली आनी लास्ट हांगा घेवची पडली. आनी तातूंतल्यान एक गजाल कळ्ळी की हांगा जे लोक जमा जाल्यात ते इलेक्शनाच्या कॅम्पेनीक जमा जाले नात. तांचे कडेन अजाप दिसले आसतले आमच्या इलेक्शनाची कॅम्पेनीक कोण येनात आनी हांगा लोक इतले कित्याक खातीर ते येदोळच्यान जे जाला येदोळच्यान जी प्रेझेंटेशन जाल्या आय थिंक इट इज जस्ट टीप ऑफ द आयसबर्ग अशी परिस्थिती आसा. आनी ती खरी आसा ती भायर सरपाक जायना म्हणून तांणी ती सप्रेस करपाक पळयली आनी तरीकूय लोक एकठांय जाले. दीस इज दी फर्स्ट विक्ट्री. आनी ताका लागून हांव गोंय सरकाराचें अभिनंदन करता की ही आमची विक्ट्री म्हणून सांगपाचो कॉन्फिडन्स तुमी आमकां दिलो. थँक्यू व्हेरी मच. आमी लोहिया मैदानाचेर हांगा लोहिया मैदान म्हणून नांव दिलां. 18 जून 1946 जाका आमी गोवा रिव्होल्युशन डे म्हणटात. थंय गोंया भितर मिटींग घेवपाक मेळनाशिल्ली, उलोवपाक मेळनाशिल्लें. तेन्ना लोहिया मुदासाक कसो आयिल्लो तेन्ना थंयच्यान ताणें म्हणलें आपूण वचून उलयतलो. परमिशन मागलें ना आनी ताका दिलेंय बी ना. आमी स्टुडंट सिनेमाक आशिल्ले, सबिना बाय आसा हांगा, सगळे बरोबर 40 वर्सां तरी जाली आसतली. तर तेन्ना परमिशन घेवपाचो प्रश्न जो नाशिल्लो. गव्हर्मेंट परमिशन दिता काय दिना हेंय आमकां पटकून गेलें नाशिल्लें. आमी डायरेक्ट लोहिया मैदानाचेर घुसताले आनी मिटींग घेताले. कोणाक कापासतातच जायनाशिल्लें आडावपाची. जंय लोक आसा थंय आडावपाची कापासतात जायना. हाजे नंतर असो कॉन्फिडन्स आयला हो सगळो लोक पळोवन की फुडली खेपेक म्हाका दिसता जीबीएन बसून थारावचे परमिशन दियात ना दिनाकात. दॅट इज लोहिया मैदान. त्या लोहिया मैदानात हिस्ट्री आसा. परमिशन घेनासतना मिटींग घेवपाची म्हणून ताका लोहिया मैदान म्हणटात. कारण लोहियान परमिशन घेनासतना सिव्हिल लिबर्टीज क्रॉस करताले ताजे अगेन्स्ट आवाज उठयिल्लो. लोहिया मैदानाचेर मिटींग घेनासतना तुमी म्हणटा ही गजाल दाखोवची पडटली. हाजे पयलीं आमी खूब फावट केले. फक्त लोहिया मैदानाचेर न्ही बाकी कडेन कितें केल्या हे फकत लोकांक दितात आनी कोणाक दिनात. फक्त लोकांक दितात आनी मागीर असो घोडायता आनी मत ह्या वटेच्यान दिवंक सांगतात. पिशाक पिकळ दाखयतात, पिशी जायनाकात. इतलीच गजाल म्हत्वाची. किशोर नायक गांवकारान म्हजो इश्ट ताणें सांगलें की पुस्तक बरयलां. हांव डे टू डे जर्नलिजमांतल्यान रिटायर जातकर गोंयच्या पॉलिटिक्साचेर खूब बरोवपाक बसलो. कितें बरयतलो हाजी रफ आयडिया आशिल्ली आनी रिसर्च करपाक लागलो. जेन्ना रिसर्च करपाक लागलो आनी बरोवपाक लागलो आनी एक एक डॉक्युमेंट भितर वचून सोदपाक लागलो तेन्ना तातूंतल्यान तो बूक तयार जालो. दॅट बूक आय हॅव सेड that it is history of 7,000 years of politics of land. फक्त फाटल्या 60-62 वर्सांतले न्हय, फाटली 7,000 वर्सां
हांगा फकत जमनीचेच राजकारण जायत आयलां आणि ते समजून घेवपाक जाल्यार आमकां हिस्ट्री समजून घेवची पडटली. तेच कित्याक कोणी अशें म्हणत की 2006 जेन्ना GBAचे आंदोलन सुरू जालें, गोवा बचाव अभियानाचें, तेन्ना जमनीचें राजकारण सुरू जालें म्हणून आंदोलन जालें. जमनीचें राजकारण पयलींच्यान जायत आसा, पूण ह्यो जमनी बिल्डरांक, भायल्या हॉटेलांक, भायल्या प्रोजेक्टांक विकपाच्यो गजाली ज्यो सुरू जाल्यो त्यो सारक्यो पॉलिटिकल लेवलाचेर सुरू जाल्यो त्यो 1990 भितर, जेन्ना प्रताप सिंग राणे गव्हर्मेंट जे आसा ते 75 दिसां भितर उडोवन PDF गव्हर्मेंट जालें आणि ताजे नंतर 5 वर्सां भितर 7 चीफ मिनिस्टर जाले. कित्या खातीर तर तातूंतलो एक पॉलिटिशियन जो चीफ मिनिस्टर जावपाक सोदतालो तो लँड कन्वर्ट करपी एकेका लॉबीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आशिल्लो. ही लॉबी आनी ती लॉबी एकामेकां कडेन झगडटाली आनी अशें हातूंतल्यान तेन्ना PDA म्हणल्यार पिडा अशें नांव पडिल्लें सगळ्याक. पेपरांतल्यान आमी बरयताले PDA म्हणल्यार पिडा आनी ह्या PDAच्या चेअरमॅनशिपा खातीर तेन्ना झगडी चलताली आनी ताजे वयल्यान पसून सरकारा वयल्यान म्हजो मनीस PDAचो चेअरमॅन जायना जाल्यार मागीर काडले सपोर्ट अशे तरेच्यो गजाली. आनी ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो गजाली चलत रावल्यो. तातूंतल्यान कितलीशी डिफेक्शन्स जाली. जी डिफेक्शनाची हातूंत भितर हांगा पळय हांगा स्लायडच आसा, तातूंत भितर मिनिस्टरांची जर घेतली जायत जाल्यार बापूस मोन्सेरात 2004 to 2005 ही वॉज PCP मिनिस्टर. Defects from UGDP to BJP to become PCP minister. ते ताक खबर आसा. ओके. बाबूस मोन्सेरात परत डिफेक्ट्स फ्रॉम BJP to INC काँग्रेस सदर पार्टी लागलो अगेन PCP मिनिस्टर. दिगंबर कामत डिफेक्ट्स फ्रॉम BJP to काँग्रेस PCP मिनिस्टर. विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड व्हडली उतरी सांगली अशें तशें BJP असली आनी मागीर पावरा हांकां अळंग वचून सपोर्ट दिलो. कित्याक PCP मिनिस्टर. बाबू कवळेकार ताका सकयल काडलो. बाबू कवळेकार लीडर ऑफ ऑपोजिशन जॉयन्स BJP PCP मिनिस्टर. ताजे नंतर आता विश्वजीत तो तर काँग्रेसीच्या इतले वर्साच्या चीफ मिनिस्टराचो पूत मागीर काँग्रेसीचेर निवडून आयिल्लो, मागीर इंडिपेंडंटी निवडून आयलो आनी मागीर BJP म्हणूनय निवडून आयलो आनी फक्त थंय PCP मिनिस्टर बरयला. एक्चुअली इट इज PCP फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर. त्या तिनीचे मिळून हे कॉम्बिनेशन आसा आनी त्या कॉम्बिनेशनांतल्यान आज कितल्योश्योच गजाली जावपाक लागल्या. तितलेच कित्याक तुमकां PDAचें सांगलें जाल्यार PDAचे पळय हांगा सगळे हे डिफेक्टरांचेच लिस्ट आहा. हांव करून न्हू इल्बोडे SDPDA, रेणुका डी सिल्वा गोवा फॉरवर्ड, फ्रांसीस डी सिल्वा काँग्रेस टू BJP, विल्फ्रेड डिसा काँग्रेस टू BJP, क्लेफासेर DS काँग्रेस टू BJP, हे सगळे MPDA SGPDA सगळे जेनिफर मोन्सेरात, कृष्णा झारकार, बाबूस मोन्सेरात म्हणून तूं आसात. हे सगळे एक तर PCP मिनिस्ट्री नाल्यार मायकल लोबो. मायकल लोबो जर कितें मायकल लोबो ताका डिफेक्टर म्हणूंक शकना बिकॉज ही डिफेक्टेड बिफोर इलेक्शन्स. येलो काँग्रेसमॅन थंयच्यान उठून BJP आयलो. BJP भितर थंय वचून NGPDAचो चेअरमॅन जालो. मिनिस्ट्री जाय म्हणटालो मेळ्यार जाता पूण NGPDA वचपाक जायना. ताजे नंतर परत लोकांक पिसू करपा खातीर परत उठलो काँग्रेसीन गेलो. थंय निवडून आयलो परत BJP आयलो. पिशे आमी जातात, आमकां कोण तरी पिशी करता आनी हे शाणे जे आसात हे शाणे सगळ्यो ह्यो गजाली करत आसात. PCP बोर्डाचे मेंबरी जातात, सगळ्यो गजाली जातात. हे सगळे बूक बरयतालो हांव तेन्ना हे जाले तेन्ना 16B जाले केस टू केस. रिजनल प्लॅन 10 वर्सांचो आसता. तातूंत भितर मागीर झोन चेंजीस करपाक मेळना. तर विजय सरदेसायान 16B हाडले. कित्या खातीर तर ना अचानक खंय कोणाकय कितें झोन चेंज करून कितें गरजेची इन पब्लीक इंट्रस्ट कितें जर कन्स्ट्रक्शन करपाक सेटलमेंट झोन करपाक जाय जाल्यार ती केस कन्सिडर करतले म्हणून सांगून 16B विजय सरदेसायान हाडलो. हांवें मुद्दम बसून सगळी असेंब्लीची क्वेश्चन्स आसात ते क्वेश्चन्स काडले आनी म्हजी खबर आसा ते क्वेश्चन खंयच्यान काडले तर ताजे नंतर मागीर विजय सरदेसायची मिनिस्ट्री गेली
16Bची सगळी प्रपोजल जी आशिल्ली ती प्रपोजल सगळी अप्रूव्ह करची पयलींच गेली आणि मागीर ती बाबू कवळेकरान ही केली. तर बाबू कवळेकरान कितें कितें केलां तें कळपा खातीर असेंब्ली क्वेश्चन विजय सरदेसायान विचारिल्लो आनी ताजेर म्हाका सगळी डिटेल्स मेळ्ळ्यो. तातूंत विजय सरदेसायाले मेळ्ळ्यो, बाबू कवळेकराले मेळ्ळ्यो. थंय सुद्दालो अरे म्हजी कितली गिरायकां हाडूं व्हेली. What was the only question? You wanted to know. बस. तातूंत भितर ह्यो सगळ्यो गजाली मेळ्ळ्यो 16Bच्या हातूंत भितर तेन्ना कळ्ळें की गोंयांत सगळ्या कडेन गजाली जातात खऱ्यो. तातूंत भितर जी प्रपोजल आयिल्ली तातूंतली 1% पसून पब्लीक इंट्रस्टाची नाशिल्ली. 1%. आनी त्या बुका भितर हांवें लिस्टूच दिल्लें आसा तातूंत भितर कितल्या पॉलिटिशियनांनी अंडर 16B एप्लाय केले ते. आणि तातूंत भितर कितलीशे पॉलिटिशियन आसात. काँग्रेसीचे आसात, बीजेपीचे आसात, गोवा फॉरवर्डाचे आसात, एमजीचे आसात. जी दारोडकर आतां MLA जाला ताणी तो बिल्डर पयलींच्यान ताणी पयलीं तें करून दवरिल्लें. बाबू अब्दंकर कोण म्हणना. दीपक ढवळीकर आसा, प्रताप शेंद्राडे पसून आसा. सगळे जे आसात अंडर 16B आनी ती फूल लिस्ट सुद्दां कितली पॉलिटिशियनांनी केले ते. सो हे पॉलिटिशियन पसून आपूण जावन 16B अंडर तो प्रॉपर्टी आहा तो प्रॉपर्टी सेटलमेंट करून तो विकपाक सोदता जाल्यार ते विकताय न्ही. आतां कारापूरचो एक इशू आयला साखळेच्या कारापूरचो. ह्यूज मोकासोच आख्खो मोकासोच विकपाक काडला. वाघेरीचो दोंगरूच विकपाक काडला. अश्यो तरेच्यो सगळ्यो गजाली आसात. सो ह्यो गजाली ताजे नंतर मागीर कोर्टाक गेले आनी कोर्ट हें करपा लागतकर म्हणटकूच नवी गव्हर्मेंट आयल्या. नवी गव्हर्मेंटा भितर नवो सिटी मिनिस्टर विश्वजीत राणे. विश्वजीत राणे येतकर तो मागीर नेट्टान म्हणटा 16B इज रॉंग, आय एम गोइंग टू स्क्रॅप इट. आनी 16B वॉज पुट ऑन होल्ड. आनी ताणें नव्यान कळ्ळें कट्टी घालतात खबर आहा. आमच्या हातूंत भितर गांवां भितर बी जागोर जाता आनी कितें जाता तेन्ना कट्टी घालताले. सगळी ती कट्टी आतां तें पयलीं 16Bचे कट्टे मागीर 17Bचे कट्टे भितर मनीस तोच. जो जमीन विकपाक सोदता जमीन विकपाक सोदता तोच. ताजे शिवाय कोण वेगळो न्ही. आनी ते 17B आतां कोर्टाक वता म्हणटकूच 39 हाडटा. हांवें सहज जे GBN स्टडी केल्या त्या गजालीचेर हांव पळयतालो जाल्यार 16B अंडर जवळ जवळ 23 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाल्ले आसा. 23 लाख स्क्वेअर मिटर्स. आणि त्याच्यानंतर 17 अंडर 17 लाख स्क्वेअर मीटर म्हणजे टोटल 40 लाख स्क्वेअर मीटर फक्त ह्या 3 जणांनी मिळून आतापर्यंत दे हॅव मॅनेज टू कन्वर्ट टिल नाउ. आणि तुम्ही जाणात हे 40 लाख जे असतात त्या 40 लाखांतले 11 लाख आर इन वन सिंगल पेडणे आमच्या किशोर नाईक गावकराचे. ऑलमोस्ट 1/3 पेडणे इज ऑन सेल. तुमकां एक बारीक गजाल सांगता. 2 गजाली. ताची पयली गजाल पयर हांव लोहियाचीच आमी लोहिया 4-5 दिसा आमच्या लोहियाच्या हाचेर आमी रांची गेल्ले झारखंड कॉन्फरन्साक. आनी फ्लायटांतल्यान कॉन्फरन्साक येतना हांव बशिल्लो खंय सायडीक मोटरसायकलीक बसला आनी ताचे सायडीक एक भुरगो बसला 20 वर्सांचो आनी ताजे 2-3 फ्रेंड मुखाल्ले आनी ताच्यो गजाली चल्ल्या बऱ्या वेळ. फ्लायट खूब वेळाची न्ही 1.5 वरांची तुका. हळूहळू म्हज्या फ्रेंडान ताजे कडेन डिस्कशन स्टार्ट केलें. ताणें म्हणलें तूं टुरिस्ट. तर तो म्हणलो ना आय एम फ्रॉम रांची. ओके सो तूं कितें करता. तर नो वी आर रोड कॉन्ट्रॅक्टर्स. आय सी. मागीर तूं गोंयांत कितें तर ना पेडणे भितरची MBRाचो जो रोड बांदपाक घेतला गणे हायवे ताजो आपूण सब कॉन्ट्रॅक्टर. आनी जाल्यार हय पूण रस्त्याचें काम सोंपत हांवें घेवन कडेन कितें उरला. नो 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 वी वेंट देर आनी थंय तूं मागीर ताका सांगता लागलो थंय कितें जालें थंय रस्तो जेन्ना बांदतात सब कॉन्ट्रॅक्टर तेन्ना मागीर थोडी माती आसता सामान आसता आनी कितें आसता तें मागीर सायडी उडोवपाक तुका जागो जाय आसता. जागो जाय आसता मागीर तूं त्या ओनराक कॉन्टॅक्ट करता. त्या ओनराक विचारता मातसो आपूण हांव उडोवंक भाडें दिता आपूण 4 दीस काडटलो मागीर काडटलो. तातूंतल्यान तागेली ती वळख जाली. वळख जावन ते सगळे जमीन मालकां कडेन ताची वळख जाली आनी दे सेट अप अ रियल इस्टेट इंडस्ट्री इन गोवा. ताजे ऑफिस मोपा रोडाचेर आसा. तो म्हणपालो आपूण ती प्रॉपर्टी जी घेतल्या ताजें फेन्सिंग करपा खातीर आयलो. ओके सो यू आर बेसिकली नाव इनटू रियल इस्टेट एंड फ्रॉम रांची. तो म्हणपालो आपूण एक करना. ह्याच फ्लायटा भितर 4-5 जाण आसतले.
that flight is every day. त्यांना मग सगळे प्रकाश पडलो झारखंडात रांची साकून अचानक तुमच्याकडे फ्लाईट सुरू झाली कित्याक ती फ्लाईट सुरू झाली आणि म्हाकाच कित्याक देंवता दाबोळी कित्याक देंवना सो हे सगळे लोक तुम्ही इमेजिन करात तो म्हाका तो आमकां कितें सांगता 4-5 जाण ह्याच फ्लायटा भितर आसतले हू आर रियल इस्टेट एजंट जे खंयची जमीन जी आसा ती जमीन ताणी घेतली आनी ते जमनीची तांची बिजनेस करता जाल्यार डेली फ्लायटा भितर आसतले जाल्यार एकाच विकान भितर कितली रियल इस्टेट ओन्ली फ्रॉम झारखंड आमी म्हणटात त्या वटेन आसागाम इज सोल्ड टू दिल्ली नाव न्यू बिल्डर्स न्यू पीपल आर कमिंग अशे तरेचे आनी हाऊ दिस होल थिंग वर्क्स हांव पेडण्या भितर गेलो इलेक्शनाच्या पयलीं सर्वे करपाक एज युजल थंय असेंब्ली इलेक्शनाच्या पयलीं